पाणी काढल्या घुटून दोळ्यांक सुदमोडी मेवची तूं सांगता काणयेचें लिसांव जिविताक सोर जाता देखून पारवो आनी नातूक वचो उडून नाकान पारव्याक सांगलें रोडून म्हजें रोडप ह्या गांवच्या लोकांक लाग जायना वेतां गांव सोडून पारवो भागलो सोद माई नाका गांव सोडून तूं वचो नाका नातूकूय ते रोडोन पारव्याक सांगो देवान अशें कित्याक रोसलें म्हाका तुज्या सारकें रुपांनी ताळो ना देवान पासून विसलोलो तुका रुपाक मजा पळोवन लोक बी येता ताळ्याकूय लागून केंतात म्हाका चिती उतरां आयकोन बाबडो पारवो दुकांनी रडटालो म्हटलें दुसऱ्यांक तूं मानना म्हूण तूं बाबाचो खंय वेतलो दुसऱ्या हांव गांवान वेतां नाचकान रडोन पारव्याक जाबाब दिलो नाचकाचो निर्णय आयकोन पारवो दुखी जालो पारव्यांच्या नाचकाक विचार केलो म्हटलें सांगता तें मनान दोन कित्याक तुका दिसता लोक मानून घेतलो दुसऱ्या तूं गांवान वचो तर देवान दिला तें बोलूंक जायना फकत तुजी चिंतना बोलदी कर देवान रोडला तशें जियोशी जाल्यार खरें तुका आसतलो वालो दोगां सुकण्याची पूण मुणीस कोणाक वालो राची आनी चावटी पावटी शीण करून येवजोण मोडटांव देवाची दुसऱ्या पोरी आमी जावू कॉपी कोत्ता लायफस्टायल ताची तुका खास तोरेन देवान रोसला वळूंक गे उतराची अवतारान आमकां रोसून हाडचे पासो सोदलो ताणें जागो खंयचो नाजू तोरेन आनी अजाप काळेन वाडून दिलो ताणें कुसवो आवयचो रिंगाणा आमकां आवयच्या कुसव्यान दोर्याक एकट्याक वेगळो रुकार रांगचो दुसऱ्या सारकी जावून सोदता तेन्ना इंतर सोटांव देवाच्या विस्मिताचो प्रिंटांनी डीएनए रिपोर्ट कोणाकूच सोर जायना तुजो एसआयटीसांनी आता करून काढला पूण देवाचो हो रिपोर्ट सुरवातेचो संसार हो त्रुटांनी लोक आसा कोणूच ना संसारा तुज्या सारको ही उतरां मनान घडोवन दोर एकल्यान वेगळो रुसल्या पासो देवाक वाकार पासो कॉपी करून जियो शी तोर विद्वास जाता देवान दिल्या देण्याचो आता तो देवा वयर काढून ताका आसा आकाश लागून चोरून जा